85 workers have been retrenched for a year by a mining company based in Dingney due to lack of work. On Friday, these workers expressed outrage, suspecting that mining dump material was being transported and blocked the trucks in the Surla-Dingney mining belt. The workers have issued a warning that if an immediate decision is not reached, they will intensify their protest. Later, police arrived on the scene. आमची कंपनी हांगा आयन और ऑक्शन केल्ले आहा आणि ही जी पावर जी आसा पळय ती सीएमान सांगलेली मॅनेजमेंटाक की सुर्ला जेटीक लोकल आमची सुर्ला जेटी आहा आमचे पयलींची आनी बेनिफिशिंग प्लांट आहा त्या प्लांटात जर पावडर गेली जाल्यार 7-8 म्हयने जवळशे एक वर्सभर काम मेळटलें आनी एक वर्सभर काम मेळ्ळ्या उपरांत आमचे जे ओरिजिनल लीज आहा सुर्ला सोनची मागीर ते JSWन घेतला ते JSW आपूण पब्लीक हियरिंगाक काडटा आनी काडले बी रोकडेच आनी आपूण तांकां मागीर JSW जालो काय आपूण तांकां आसल्यार घेता म्हटलेलें पूण हे कंपनीन कितें केलें सीएमाचे सांगलें ते तेंच्यांनी पाळ्ळें ना उतर की पावडर तेंच्यांनी थंय व्हरची आनी काम दिवचें हे कंपनीन कांयच पळयना म्हणजे कंपनी दादागिरी करता काय आनी आमी लोकलांनी कितें करपाचें का ह्या कंपनीन आमकां काम ना म्हणून 26 जुलय 2025 आमकां रिट्रेंच केल्ले आहा तो रिट्रेंच केला आनी आतां तेणी कांयच काम ना म्हणून सांगा तो आतां तेजें ऑक्शन माल हांगा जाल्लो आहा तो तेज्या उपरांत आमी रिट्रेंच केल्या उपरांत सीएमाकूय सांगलेलें आमकां कामाक घे म्हणलाय तांकां नाजाल्यार हाफ सॅलरी तरी दवर म्हणून जो पर्यंत हे जायसर JSW जावं कितें खंयचें ऑक्शन जायसर तरी दवर म्हणून तो सीएमा कडेन आमच्यो वचप चालूच आसलें आमचें जवळ जवळ आमी रिट्रेंच जावन 13-14 फावटी तरी सीएमा कडेन मारले आमी सो सीएमान आमकां कितें सांगलें जे चौगुल्याचें मागीर ऑक्शन म्हाल जाला तो सुर्ला प्लांटाक घालूंक लायता आनी सुर्ला प्लांटाक घातल्या उपरांत 7-8 म्हयने काम मेळटलें तुमकां आनी तेज्या उपरांत खंय ऑक्शन जाता जावं JSW जाता खंयचो जाता जाल्यार तुमकां रोलारसून म्हणटा तशें आमी तुमकां थंयसर हे करूंक लायता म्हणजे तांकां आमच्या उजीर तांकां सांगलेलें तेंचे मॅनेजमेंट येयलें तांकां शेजारी सर्वीस लिमिटेड आहा हेंचे मॅनेजमेंट येयली सो ऑक्शन माल आहा पळय तो आमचो सुर्ला बेनिफिशियन प्लांट आहा त्या प्लांटाक जर वचात जाल्यार आमकां 100-125 लोक आमची थंय काम पोट भरूंक शकता कित्याक हेज्यान पयलीं तो प्लांट चालू आसलो. Like, subscribe and get notified.